पळय सावंत पोल्यूशन हायकोर्टान आमकां एक डिसिजन दिलो. हायकोर्टान आमकां डिसिजन दिलो की 10 उपरांत तुम्ही सावंड पोल्यूशन दवरपाचें ना, तुम्ही म्युझिक वाजोवपाचें ना, तुमचें कितें आसा तें सगळें 10 उपरांत बंद दवरपाचें. हायकोर्टान येदो व्हडलो डिसिजन दिल्या उपरांत आमचे गोंयचे सरकार ह्या लोकांनी अगदी त्या हेजो उल्लंघन केलून दवरलेलो आसा. तुम्ही आता पळया नव्या वर्साची तयारी जावं आता क्रिसमसाची तयारी ज्या रितीने भायलो लोक हांगासर गोंयांत येता, रात रातभर जे पार्टी चालू आसा, जे डान्स बिन्स हे सगळो आसा, लोक तेजेर हायकोर्टाचे हेजेर कोणाचेच लक्ष ना. आणि विचारले जर पुलिसांक एसपीक बी जाल्यार म्हणटा आमकां वयरसून ऑर्डर आहा. वयरसून ऑर्डर ती कोणाची? मग हायकोर्टाचो तुम्ही अपमान करता जाल्यार एक काम करा न्ही, त्या हायकोर्टाचे हेका टाळे मारा. कत काबार हिशोब मोगळो. तुम्ही जर येदे व्हडले डिसिजन हायकोर्टाक आणि सुप्रीम कोर्टाक ह्या सारख्या हांकां जर जे कायद्याचे हे बरोबर सांगतात त्याका जर तुम्ही अशा रितीने कचरो करता जाल्यार ते जाय कित्याक? कित्याक इतले लाखांनी करोडांनी पैसे म्हणून तुम्ही हायकोर्ट बांधता? कित्याक ते जज थंय दवरता? कित्याक त्यांचो अपमान करता? कायद्याचो तुम्ही सारको उल्लंघन केल्लो आसा. आणि तुम्ही पळयल्या ज्या रितीने आता थंयसर ते म्हणटा डान्स बार ना जावं आनी कितें ना, ती चेडवां कित्याक धांवताली? तो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो तो. कित्याक तुम्ही थंय गेल्ली? तुम्ही कितें करता ते? तो मायकल लोबो सांगता पयलीं बोवाळ मारलो तेणे, डान्स बार बंद कर, डान्स बार बंद कर, सगळे केले. आणि शेवटी जसो हप्तो वाडलो डान्स बार परत चालू. तो म्हणटा आता डान्स बार ना. म्हणजे सगळे जाण तुम्ही मिळून गोंयचे नाव पिड्ड्यार करपाकूच येत केला. सनबर्न तुम्ही नाका नाका म्हणून तोय तुम्ही चालू केलो. म्हणजे जे कायद्याक लागून जे कितें करता ते तुम्ही परते करता. तुमचो हप्तो वाडोंक जाय म्हणून तुम्ही हायकोर्टान धांवता. हप्तो वाडोंक जाय म्हणून 4 लोकांचेर तुम्ही कारवाई करता. परत एक ज्या मागल्या आणि हे भायले लोक येवन हांगासर इतले नाका जाल्ले सगळे हे करतात, हेका तुम्ही सपोर्ट करतात. आणि आमची नीट लोकांची थंयसरल्या नीट पिड्यार करता. बिझनेस मेळोंक जाय ओके 12 पर्यंत बरें आहा. तेज्या उपरांत सकाळी 5-5, 6 वाजेपर्यंत कितें चलयले? कितें अर्थ उरलो? आणि पळय आता तुम्ही पळयल्या इतल्या हेच्या भितर ह्या डिसेंबर म्हयन्यात 6 का 7 रेप केसी लज ही आमचे गोंय इल्लेशे गोंयांत हे इतले व्हडले क्रायम. आणि हेका कारण हे सरकारूच जबाबदार आसा अशें म्हाका पक्के दिसता. कित्याक सगळ्यांचो उल्लंघन करून आपल्याक जाय तेच करता हे. मी सांगेन ती पूर्व दिशा प्रमोदाचे तर सांगलेच आसा.